अभिजित या अभिनंदन लोधा प्रोजेक्टा लागून तुम्ही आयज डिफरंट डिपार्टमेंटांनी भोंवले. सो स्टार्टींग विथ व्हिडिओ. तर आमकां सांगूंक शकता कितें कितें तुमी हें केलां पळय आयज. सो ह्या प्रोजेक्टान सगळे जे कायदे आसात ते सगळे तोडल्यात मोडल्यात आनी हो प्रोजेक्ट सगळे भशेन इल्लीगल हितून मुखार वयता. पूण ऑथॉरिटीज काम करनात आपल्याले आनी प्रोजेक्ट चालूच आसा. बंद जावपाचें कांयच एक्शन ऑथॉरिटीज घेनात. ताका लागून आयज गांवचे लोकां बरोबर आमी वेगळे डिपार्टमेंटाक गेले. पयलीं म्हळ्यार सकाळीं पंचायतीची मिटींग आसली आनी तुमी जाणा की लोकांक जाय तशे ठराव घेतल्यात की शोकॉज नोटीस इश्यू जावची सारकी आनी डेमोलिशन नोटीस इश्यू जावची. सो हे एक लोकांक एक धाकली एक विक्ट्री मेळ्ळ्या आयज. पूण तेजे उपरांत जे बाकीचे डिपार्टमेंट आसात तांकां सगळ्यांक आयज मेळ्ळें. मामलेदार, BDO, मागीर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, डेप्युटी टावन प्लॅनर बिचोली आनी आतां WRDचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर. हातून पयलीं म्हणल्यार ह्या सायटीचेर व्हड प्रमाणान हिल कटींग चालू आसा आनी जबाबदारी जाता TCP, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर आनी सगळ्यांनी एक्शन घेवन ताबडतोब तें बंद करूंक जाय आनी मशिनरी जी आसा ती सीज करूंक जाय. पूण हें जावंक ना. लोकांची कंप्लेन जावन आतां 20 दीस जाले, म्हयनो जायत आयलो, पूण ऑथॉरिटीज एक्शन घेनात. ताका लागून आयज मामलेदाराक मेळ्ळें आनी तांणी परत आमकां प्रॉमीस केलां की आपूण मुखार व्हरता. पूण लोकांक हें आतां क्लियर जालां की हे ऑथॉरिटीज काम करूंक सोदनात. पूण लोक 100% हें आसा की आमी मुखार वचून एक्शन करून घेतले ह्या ऑथॉरिटीजाचे हातांतल्यान. सो हें चालू आसा. मामलेदार टावन प्लॅनरा म्हऱ्यान गेले. टावन प्लॅनर सांगता की आपल्याक कांयच खबर ना ह्या प्रोजेक्टाची आनी आमचे कडेन उलोवपाकय सोदना. आमी ताका सगळे प्रमाणे हे प्रोजेक्टान जी इल्लिगॅलिटीज आसात TCP एक्टा प्रमाणे ते सगळे सांगलां आनी तो असं दाखयता की आपल्याक कांयच खबर ना आनी एडिशनल चार्ज घाला आपण. सो तो म्हणटा की ताका मल्टिपल चार्जीस आसात आनी हांगा बिचोले आठवड्या 2च दीस येता आनी हाका लागून ताका एक्शन घेवपाक जायना. पूण हे एक्सक्यूज ताच्यान दिवपाक जायना. हांगा एक गांव काबार जाता आनी ताणें त्यो थोडी फायली पळोवन ताजेर एक्शन घेवप ही ताजी जबाबदारी आसा. पूण तो आपल्याले ड्युटी करना सद्या. सो हे भशेन सगळे जे ऑथॉरिटीज आसात. आमी BDOच्या ऑफिसांनी गेले. BDOन जे भशेन पंचायत आपल्याले कार्य करना BDOन एक्शन घेवपाक जाय ते BDO एक्शन घेवपा मुखार सरना. पूण आमी लोकांनी आतां एपील घाल्या अगेन्स्ट द पंचायत हे स्टॉप नोटीस आनी रेजोल्युशन आनी ताजे आयज आमकां हियरींग ताणें डेट दिल्या. सो ऑल्सो आतां WRDन जेन्ना आयले तेन्ना ह्या लोधाचे जे बोरवेल आसात ताका लागून गांवांत सगळें उदक सुकता. तळी, बांयो, झरे सगळे सुकता. हाका लागून लोकांनी ते बोरवेलाचे विरुद्ध कंप्लेन्स केल्यात आनी आयज इन एक्सेप्ट केलां आनी इन्स्पेक्शन दवरलां. पूण म्हाका हें सांगूंक जाय की खंयची ऑथॉरिटी ह्या सायटीर वचून इन्स्पेक्ट करपाक सुद्दां तयार ना. आनी हें एक व्हडलें प्रॉब्लेम कित्याक जे लोधाक जाय ते भशेन तो भितर इल्लिगॅलिटी करपाक शकता आनी ते कित्याक तें खबर आहा की ऑथॉरिटीज इन्स्पेक्ट करूंक सोदना. पूण आयज एक भशेन एक हें मेळ्ळां की WRD सद्या म्हणटा की आपूण इन्स्पेक्शन करतलो. पूण इन्स्पेक्शना दिसा पळोवया की जून 2 म्हणला न्हू. जून 2 डेट दिल्या. पूण आमी जे भशेन ह्या फिंगर्स क्रॉस्ड म्हणटा तुमी. हय, फिंगर्स क्रॉस. कित्याक सगळे ऑथॉरिटीज सांगतात आनी मागीर कांय करना तें आमी दोळ्यांनी पळयलां. फ्लायींग स्क्वॉड कशी धांवून गेली सायटी वयल्यान हेंय पळयलां. सो हांगा ह्या भागान कसलोय कायदो उरूंक ना आनी लोक आयज उठून कायदो सांबाळपाक सोदता आनी आपल्यालो गांव सांबाळपाक सोदता आनी हे यत्न सगळ्यांनी सांगलां आमी मुखार व्हरतले. आयज एक दीस आयल्या अशें ना. आमी गरज पडल्यार डेली येवन हें काम करून घेतलें.